बेस्ट एंड पावरफुल स्ट्रॉबेरी ही लागलेली आसा केपें. कोणाकू समज हे फार्म पळोवपा जाय स्ट्रॉबेरीचे जाल्यार केपें तुमी येवपाक शकतात. अमावली बेंड ऑफ द चर्च कारवलो फार्म ह्या जाग्यार ही फर्स्ट टायम ग्रो केल्ली आसा. ओके, फर्स्ट टायम समज ग्रो केल्ली आसा आनी आतां स्टार्ट जाता थिंगाच आसा हे फ्रुटींग. ओके, हो आयज डेट आसा 29 डिसेंबर. तुमी हे पळोवपा येवपाक शकतात आनी थोड्या दिसांनी 5 दिसांनी बीन म्हळ्यार जानेवारी 1 तेजे फाटल्यान तुमी पळोवपा येवपाक शकतात. ओके, स्लोली स्टार्ट जाल्ले आसा. स्ट्रॉबेरी सगळे लागले तुमी पळोवपाक शकता. स्ट्रॉबेरी लागली आसा, काय बरी स्ट्रॉबेरी चोय लागलेली आसा चोयल्या न्हू, थोडी लागल्या. आनी ही स्ट्रॉबेरीचो कलर चोय तेजो चोयला न्हू, काय बरी आहा चोय. बेस्ट टेस्ट आसा हेजो. हो आसा अमावलीम जे फार्म जे आसा कारवलो फार्म त्या जाग्यार आसा. हिंगा आनीक जायती प्लांटेशन केल्ले आसा, पूण हेंय तुमकां स्ट्रॉबेरीक फर्स्ट टायम केल्ले आसा. हेंय तुमकां पळोवपा मेळटलें. कोणी समज स्ट्रॉबेरी फार्म पळयलें ना या स्ट्रॉबेरी प्लांट्स कितको जाता तें पळयलें ना जाल्यार तुमी येवन ह्या जाग्यार पळोवपाक शकतात. हे स्ट्रॉबेरीचे लागलेले चोयला न्हू, सगळे कडेन स्ट्रॉबेरीचे सगळे कडेन लागलेले आसा चोय. आतां न्यूली स्ट्रॉबेरी आतां लागता थिंगाच आसा. जानेवारी 1 तारखेच्यान तुमी सगळ्यांनी येवपा जाता पळोवपाक. ओके, तेन्ना खूब पळोवपाक दिश्टी पडटली तुमकां. हे आसा अमावलीम केपें बिहायंड ऑफ द चर्च कारवलो फार्म. ही आसा स्ट्रॉबेरी चोय. हांवें पयलीं काडलेली आनी आयज पोत्तून तुमकां दाखोवपाक लागून ही काडली आसा हांवें. ओके, फूल कितले रेड कलर चोयला तो. बेस्ट पावरफूल टेस्ट, ऑर्गेनीक 100% ऑर्गेनीक ही हांवें रोवन काडलेली आसा. ओके, स्ट्रॉबेरी कोणूय व्हरोन ही टेस्ट पासून केल्ली जाता. हितून तुमकां कांयच मेळपाचें ना. 100% ऑर्गेनीक हांवें माती रेडी करून ही केल्ली आसा. तुमी सगळ्यांनी येवन पळोवपाक शकता ह्या 100% ऑर्गेनीक कितकोन केल्ली आसा ती हांवें. आनी तुमकां समज करपाक जाय दिसता तुमी येवन हे स्ट्रॉबेरी फार्म हे भशेन तुमी स्टार्टूय करूं येता. म्हजें नांव मेलवीन.